गाडयांचो आंकडो वाडटा आनी अपघातूय वाडत आसात, पूण कोणाकूच ताच्या दारांतल्यान रस्तो व्हडलो केल्लो नाका आनी महामार्गूय नाका. चिचोणेच्या लोकांक म्हामार्ग व्हडलो केल्लो नाका. ह्या संदर्भात तांणी बसका घेतली आनी थळावो आमदार क्लाफास डायसाक निवेदन दिलें. आज आतां मिटींग आनी फाल्यां ऑफिशियली सगळे मिनिस्टराक मेळटलो, पीडब्ल्यूडी आनी पीसीई मेळटलो, आमगे प्रिंसिपल चीफ इंजिनियराक पीडब्ल्यूडी, आनी डिस्कस करतलो हे लोकांक ओपोज आसा म्हूण. आनी फुल्ली फाल्यां रस्त्यार पासून तर येवपाक पडे, हांव पयलीं आसतलो थिंगा थंय बारा मागीर. चांद्राचे लोकूय गांवांतल्यान वचपी राज्य म्हामार्गाक विरोध करतात. हाका लागून ह्या इतिहासीक गांवांतली दायज आशिल्ली पोरणी घरां वतली अशें तांचें मत. सांजो द्यारेल, पारोडा, देन शेल्डें अँड कुडचडे. आनी आमच्या चांदोची गांवांत ही स्टेट हायवे केन्नाच दाखोवना, right from 2001, 2011, 2021. आनी हीच मॅपां 2001 इलेवनानली sign by Putturaj and then the chief minister Digambar कामतान sign मारली. सो अकस्मात Putturaj has written a letter on 1st of June 2017 stating that the State Highway 08 as per notification 1977 चे 17 February चे की ही स्टेट हायवे आमगे चांदोच्या वयतना हे सोल 14. चांद्रा आनी चिचोणेच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक राऊत.